आनी हांव आतां देडाक बूथ नंबर 40 काणकोणा कॉन्स्टिट्युएन्सी हाजेर मागीर मतदान करून आयलो आनी मतदान करून चाये बसलो हांगा येवन चाये बसलो आनी चाव पीन मागीर भाजी खाली आनी हात धुवले जाल्यार मागीर हे बोटाची शाहीच गायब जाली जाल्यार असली लो स्टँडर्ड म्हळ्यार असली लो स्टँडर्ड समज शाही तर दवरली जाल्यार कशी कळटलें मतदान केलें म्हणून एक वेळ असो आशिल्लो की तुका ही शाही लायली न्ही लगभग 1.5-2 म्हयने तशीच उरताली कितलोय घास कपडे धुव कितें कर तूं कपडे धुव हात घास कितें कर वचनासली पूण आज पळय ही परिस्थिती अशी जाल्ली आसा जाल्यार हाका जबाबदार कोण आनीक हेका मतदान म्हणपाचें काय कितें म्हणपाचें आज म्हाका खरें म्हळ्यार सांगपाक लज दिसता कारण आतां कोणाक दाखयतलो हांवें मतदान केलें म्हळ्यार कितें दाखोवपाचें हें खाली बोट दाखोवपाचें केलें म्हणून सरकारान चल्लां कितें म्हूण एक मोठो प्रश्न पयलीं हाय सेक्युरिटी नंबर प्लेटी आयल्यो आनीक तांणी सांगलें की तुमची जर गाडी खंय चोरयेक गेली जाल्यार ट्रेस जातली आनी ही नंबर प्लेट आसा ती लॉंग लायफ येतली म्हणून तेन्ना लोकांनी नंबर प्लेटी बसयल्यो की काही तेंपान मोटरसायकली धुयल्यो कारी धुयल्यो की नंबर प्लेटी वयले नंबरूच गायब जावपाक लागले आनी ताचो जो काळो कलर आशिल्लो तो कलर वचून सगळे वायट दिसपाक लागले आनी नंबर कळना जाले आज परिस्थिती सेम इलेक्शना टायमार जाली जेन्ना इलेक्शनाक वोटींग करता तेन्ना तुका बोटाक शाही लायतात आनी शाही लायली की कळटा की तुजी बोटाक शाही लायली आनी तुवें वोटींग केलें पूण आज ही शाही गायब जावपाक लागल्या ही कशी गायब जाता म्हूण मोठो प्रश्न आतां लोकां मुखार पडला हाजे पयलीं जेन्ना आमी इलेक्शन वोटींग करताले आनी शाही बोटाक लायताले ती 1.5 ते 2 म्हयने उरताली आनी हाज्या मदीं जे आमदार आशिल्ले ते ह्या पार्टीन वताले ह्या पार्टीले त्या पार्टीन वताले मंत्री जाताले जाल्यार तेन्ना सुद्दां शाही वचनाशिल्ली याद उरताली अरे हांवें अमक्याक मनशाक मत मारिल्लें तो दुसरी पार्टीन वचून मंत्री जालो मरे म्हूण आनी सदांच एक त्रास जातालो की आमी वोटींग मारिल्लो मनीस त्या वाटेन गेलो आनी मंत्री जालो आमचें मत फुकट केलें तीच परिस्थिती आयज आसा आयज इलेक्शन डिक्लेअर जालें लोकांक इलेक्शन केलें शाही लायली आनी 15 ते 20 मिनटां भितर ही शाही वता हाचो अर्थ कितें म्हूण लोकांक एक मोठो प्रश्न पडला त्याच बरोबर लोकांनी डिमांड केल्लो आसा की जी शाही लायतात ती वेवस्थीत शाही लावची आनी बरी क्वॉलिटी लावची कारण हे पब्लिकेचे पयशे बरे कामां यूज जावचे वायट कामां यूज जावचे न्ही आनी हेतून भितर कितें डुप्लिकेशन बी केलां तर ताचेर कडक कारवाय जावची अशें म्हूण लोक मागतात इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार काणकोण.